ज्या मुख्यमंत्र्यांनी गोंय आनी गोंयकारांच्या उदरगती खातीर इतले व्हडले योगदान दिला तांची भलायकी आयज बरी ना. अशा वेळार काँग्रेस पक्षान कांय बुद्धिजिवी आनी हेर संस्थांक वांगडा घेवन तांच्या निवासस्थानाचेर जो मोर्चा काडलो ताचो भाजपा खरपणान निशेध करता. तशेंच मोगो पक्षान हालींच भाजपांत आयिल्ल्या आदल्या काँग्रेस आमदारांक वेंचणूक लडूंक मेळची न्हय म्हूण जी याचिका न्यायालयांत घाल्या ताचो भाजपाचेर कांयच परिणाम जावचो ना आनी ती फाटीं घेवची अशें भाजपा मोगोक सांगची ना अशें गोंय भाजपा अध्यक्ष विनय तेंडुलकार आनी सचीव सदानंद तानावडे हांणी बुधवारा घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलें. भारताचे पयले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू हे तांच्या जिविताच्या निमाण्या 3 वर्सांत बरे नाशिल्ले. त्या वेळार भाजपा फुडारी अटल बिहारी वाजपेयी वा जनसंघात तांचो केन्ना राजिनामा मागलो ना वा तांच्या घराचेरूय मोर्चा काडलो ना. त्या भायर मुफ्ती मोहम्मद सईद, बिजू पटनायक, जयललिता ह्यो बऱ्यो नाशिल्ल्यो. पूण काँग्रेस पक्षान केन्ना तांचेर मोर्चा व्हेलो ना अशें गोंय भाजपाचे अध्यक्ष विनय तेंडुलकार हांणी सांगलें. आमकां खूब वायट दिसलें इतल्याच खातीर गोंयचे मुखेलमंत्री दुयेंत आसात. तेंच्यांनी दुयेंत जावपाचें सोंग करूं ना. हेज्याय पयली कितले लोक दुयेंत पडले, कितले मुख्यमंत्री दुयेंत आशिल्ले. मुख्यमंत्री जयललिता आशिल्ल्यो, आनीकूय मुख्यमंत्री आशिल्ले, बिजू पटनायक आशिल्ले, कि मुफ्ती मोहम्मद सईद आशिल्ले, हांच्या घराचेर काँग्रेस पक्षान केन्नाच मोर्चा काडले ना. आनी म्हाका दूख इतल्याच खातीर दिसता की ह्या मुख्यमंत्र्यान आपले गोंयची प्रगती जावची, गोंय फुडें वचचें म्हूण आपलें योगदान दिलें. इतलेंच न्ही तर गोंयचे मुखेलमंत्री पद सोडून सुद्दां एका केंद्रीय नेतृत्वान दिल्ल्या पयलो संरक्षण मंत्री पद घेवपा खातीर हें आमचें भुशण आसा. आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री पंडीत जवाहरलाल नेहरू शेवटची 3 वर्सां तेज्यान ते दुयेंत आशिल्ले, तांकां पॅरलिसीस जाल्ली आनी ते प्रधानमंत्री म्हणून फाव तशें काम करूं शकनाशिल्ले. म्हणून त्या वेळाचेर आमचे त्या वेळेले नेते अटल बिहारी वाजपेयी आसूं किंवा जनसंघान तांच्या घराचेर केन्नाच मोर्चा काडलो ना आनी तांची राजिनाम्याची मागणी केली ना. ह्या देशाचे कृषी मंत्री आशिल्ले आनी पब्लीक डिस्ट्रिब्युशन आसूं किंवा शेतकऱ्याचे जटील त्यांना प्रश्न आशिल्ले, त्या वेळाचे शरद पवाराचो सारखो मनीस सुद्दां कॅन्सर पिडीत आशिल्लो आनी परदेशांत उपचार करतालो. त्या वेळेच्या सुद्दां भारतीय जनता पक्षान केन्नाच आवाज केलो ना आनी काँग्रेस पक्षानूच ताका आपल्या केंद्रीय मंत्रिमंडळांत ड्रॉप दिलो ना. काँग्रेस फकत हे प्रसिद्धी खातीर करता, तांचे लागी कसल्योच येवजणी नात. सद्याक फिल्म महोत्सव चलता, अशा वेळार राष्ट्रीय प्रसार माध्यमां गोंयांत आयल्यात. ते वरवीं आपणाक अधिक प्रसिद्धी मेळची हे हेतान तांणी ही नाटकां केल्यात आसतलीं. ज्या दिगंबर कामतीन 10 वर्सां पर्रीकार हांच्या हाता खाला काम केलें तें ह्या काँग्रेसीच्या नाटकाक बळी पडले, हे खातीर तांची कीव येता अशें तेंडुलकार हांणी सांगलें. ह्या मोर्चात काँग्रेसीचे 5 आमदार अनुपस्थित आशिल्ले, ताचो विचार काँग्रेसीन करचो. काँग्रेसीन भाजपा सरकार बरखास्त करूंक आपूण कोर्टान वतली अशें म्हळां. कापासाद आसल्यार तांणी वचचेंच अशें तांणी म्हळें. आनी म्हाका कीव येता दिगंबर कामती जितेंद्र सारको एक सिनियर आमदार जो मुख्यमंत्री म्हूण आशिल्लो, आमच्या मुखेलमंत्र्या सकयल ताणें जवळ जवळ 10 वर्सां काम केलें विरोधी पक्ष आसतना आनी मुख्यमंत्री आसतना. आनी तेजे सारकिल्लो मनीस सुद्दां असल्या काँग्रेस पक्षाच्या नाटकाक बळी पडटात हेजी कीव येता दिगंबर कामतीची. हांव काँग्रेस पक्षाक अनेक अपील करता की तेंच्यांनी म्हटलेले आमी कोर्टान वतले,
भारतीय जनता पक्षाचे सरकार बरखास्त करपा खातीर तुमकां तपासतात आसा जाल्यार काँग्रेस पक्षान कोर्टान वच्चे आनी भारतीय जनता पक्षाचे सरकार बरखास्त करून घेवचे। आज काँग्रेस पक्षा कडेन तितली हिम्मत उरूं ना, कारण काल सुद्दां मोर्चाक मागीर दिसता तेंचे 14 आमदार उरल्या, भितरले 9 आमदार उपस्थित आशिल्ले आनी 5 आमदार येवना, हे कित्याक येवना तेजी तेंच्यांनी पयलीं चवकशी करची पडटली। आझाद मैदानाचेर राजन घाटी उपासाक बसला। मुख्यमंत्र्यांचो 48 वरां भितर राजिनामो मागपाचो तांकां अधिकार ना। ते स्वताक RTI वावुरपी म्हणटात, पूण ते काँग्रेस पक्षाचे वावुरपी। ताचे पुरावे आमचे लागीं आसात। तांच्या ह्या उपासाचो भाजपाचेर कांयच परिणाम जावचो ना अशें तेंडुलकर हांणी सांगलें। तेणें कितलेय दीस उपोशण करचें, कारण तेका सुद्दां उपोशणाक बसोवपाक सुद्दां काँग्रेस पक्षाची फोर्स आसा, कारण तो काँग्रेस पक्षाचो कार्यकर्तो आसा। आनी आमचे कडेन फोटो आसा, काँग्रेस हावजान मिटींग आशिल्ले किंवां तो मोर्चा काँग्रेसीचे आशिल्लो, तो RTI एक्टिविस्ट न्ही, तो काँग्रेस पक्षाचो एक कार्यकर्तो आसा। आनी ह्या काँग्रेस पक्षान तिका फूस लावन बसयल्लो आसा, जेणे कितलेय दीस उपोशण करचें भारतीय जनता पक्षाचेर आनी गोंयच्या सरकाराचेर तेजो कांयच परिणाम जावचो ना। तेका जाता तितले दीस तेणें उपोशण करचें, काँग्रेस पक्षांनी जीं नाटकां करतात तेजे बरोबर बसपाची, तीं सोंगां चालू दवरचीं। सरकारांतल्या घटक पक्षां मदीं अस्वस्थताय निर्माण करूंक मोगून न्यायालयांत जी याचिका घाल्या ताचो भाजपा निशेध करता। हाचो भाजपाचेर कांयच परिणाम जावचो ना, ही याचिका फाटीं घेवची म्हूण भाजपा मागची ना। तांच्याच पक्षाचे 2 मंत्री आनी 1 आमदार सरकारा वांगडा बरें काम करतात। भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी तांचें काम बरे तरेन चल्लां अशें म्हळां, पूण मगो अध्यक्ष ढवळीकार ताचे उरफाटें उलयता। ते फकत तांचे हाशाक कारण थारता अशें भाजपा सचीव सदानंद तानावडे हांणी म्हळें। कृपा करून ते म्हणजे आमचे MGचे अध्यक्ष दिपक ढवळीकारांक सांगूंक सोदता, तुम्ही अशा तरेचे भाष्य हे वेगवेगळे हातून करू नाकात, कारण लोकांचे मनोरंजन जाता भितरल्यान। कारण एक जो सिनियर मंत्री असा जो सरकारान बरे काम करता तो सदांच सांगता की हे सरकार बरे काम करता म्हणून, एक भाव बरे काम करता आणि दुसरोच भाव वचून एका ह्या सरकारा विरोधी वेगळे उलयतात, त्यामुळे हातूंतल्यान लोकूय थोडेशे संभ्रमान पडटात। त्यामुळे कृपा करून त्यांच्यानी हे करचे न्ही अशें हांव नमूद करता। भारतीय जनता पार्टी ह्या याचिका घातली म्हणून आमकां भितूर अजिबात आमी भिल्ले नात, आणि त्यामुळे पॉलिटिकली आमकां तातूंतल्यान कांयच फरक पडना, आणि त्यामुळे आमी ती विथड्रॉ करात अशा तरेचो रिक्वेस्टूय आमी तांकां करपाक करचे नात। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार देवेंद्र गांवकार, पणजी।